आमच्या प्रेसाक येयले म्हणून ही प्रेस घेवपाचें एकूच कारण आमचें जी सरकारान गोवा ट्रान्सपोर्ट एग्रिगेटर्स गायडलायन 2025 ही गॅजेटेड तेंच्यांनी प्रिंट केले आनी ऑब्जेक्शनान घेतले. आतां हेजेर खरें खोटें कितें तें कळना, कित्याक आमकां तेंच्यांनी ही गायडलायन दाखयल्ली मार्च म्हयन्यान तेंच्यांनी आमकां खंय खंय आफोन दिलेले तेंच्यांनी आमकां ही गायडलायन दाखयली आनी आतां तेंच्यांनी ऑफिशियली हो गॅजेट प्रिंट केला. पूण जो आमकां दाखयला पळय हे आनी हितून जमीन आसमानाचो फरक आहा. सो आमकां तेंच्यांनी कितेंच दाखयला आनी हेजेर तेंच्यांनी प्रिंट आनी कितेंच केला. हेजेर दाखयला की ड्रायव्हर्सांक बेनिफीट जातलो म्हणून, हेजेर दाखयला एप एग्रिगेटराक बेनिफीट जातलो. सो खरें खोटें कितें तें खबर ना. सो आमकां मेन हे एप जर हांगासर लॉन्च जाले तर हांगा गोवा मायल्स येयलेल्याक आमकां भरपूर त्रास जाल्लो. सो हे जर आनी तेंच्यांनी एप ओपन केले आनी खुबशा एपांक हांगा जर येवपाक परमिशन दिले जाल्यार आमचो लायव्हलीहूड सारको काबार जातलो. ते लोकलाक बिझनेस कांयच उरपाचो ना. तर लोकल सध्या सर्वायव जाले आमचे ट्रान्सपोर्ट बिझनेसाक जे लोकली आमी हांगा हॉटेलांक स्टँडां घेवन चलयता पळय ते. ही एपां येयले उपरांत आमकां जर बिझनेस कांयच जावपाचो ना. सो मेन आमचो ऑब्जेक्शन आमी ताकाच लागून रेज करता की जर एपां येयली जाल्यार आमचे लायव्हलीहूड काबार जातले. म्हणून आमी ही सरकारान जी गोवा ट्रान्सपोर्ट एग्रिगेटर्स गायडलायन 2025 हाडले पळय हेका आमचो पूर्ण निशेध आसा आनी हे आमकां मान्यच ना ही गायडलायन. म्हणून आमकां हेजो ओपोज आसा. सो आतां नेक्स्ट आमचो उलयतलो वस्पर. गुड इवनिंग प्रेस. सांगचें म्हटल्यार आमी आतां म्हाका सुमार 40 वर्सां जालीं, 40 इयर्स एज अ टॅक्सी ड्रायव्हर. आनी आमी अशी सर्वीस दिल्ली आसा टॅक्सीवाल्यांनी रातची जावं दिसाची जावं खंयच्याय वक्तार आमच्या लोकांक आमच्या ट्युरिस्टांक जाय त्या प्रमाणे आमी सर्वीस दिल्ली आसा. आनी जेन्ना आतां आमकां एपाचेर भाडें मार म्हणटा ते पयलीं दिसाचेर आमच्या वर्सा प्रमाणे आमच्या कडेन ते एपूय ऑपरेट करपाक जायना. दुसरें सांगचें म्हटल्यार जरी तर आमी न्यूना सुद्दां दाबोली घेवन भाडें गेले एपाचेर आमचें गोंय कितें पावयल्या उपरांत येवपाक केन्ना तिसऱ्या दिसा चवथ्या दिसा कित्याक एपाचेर तुका भाडें लागतलें तेन्ना तूं घरा घेवन भाडें येतलो. आनी आमच्या थंयसर दाबोली एक सुमार 2000 भाव आहात टॅक्सीकार तेंचें कितें तोच आमी सगल्याक हे समज हे सबसिक्वेंटली हांगर म्हणया मोपा गेले मोपाय तशेंच आमचे आहात भाव ते कितें करतले आमी भाडें हाडून थंयसर गेले जाल्यार. दुसरें सांगचें म्हटल्यार एक एपाचेर भाडें घेवन तर तूं सांखळे गेलो येवपाक भाडें तुका सांखळे सुद्या तुवें खाली येवचो पडलो. आनी एका दरेक अशें आसा की ते एप आमचे थंय पावले की ना भितर इंटरनेट ना. सो हे म्हाका दिसता एप फिजिबल ना कशें कित्याक एपाचेर हे जावपाचें ना. दुसरें आमी आतां हे करिना डिफरन्शिएट करिना. गोवा मायल्स पळय आहा आमच्या गोंयांत गोवा मायल्स ते बाबडे हांगर येवन तोमवता तांकां वचपाक भाडें मेळना ते तोमवता हांगासर जाल्यार आनीक दुसरे हाडूंक सोदता ओला उबर आनी हे दुसरे हाडूंक सोदता. हे सरकारान चिंतलां तरी कितें गोंयकाराचें चिंतलां कितें. गोंयकार आमी सेल्फ एम्प्लॉयड म्हणून हांगर हें काम करतात आमचे सगळे गोंयकार भाव हे तर सगळे बिझनेस तर सरकार काडून दिवंक सोदता आनी ते ओला आनी उबराक भायल्याक दिवंक सोदता जाल्यार सरकार हे स्वयंपूर्ण गोंयांत खंयचें म्हणटात हे सेल्फ सफिशियंट आमी आहात खंय कितें चिंतलां सरकारान कितें तरी आमच्या पासत आमी पळय हो उगत पावल्लो आसा हो पावल्लो आसा. तुमकां खबर आसा उत्तर प्रदेश आनी दुसऱ्या गांवांनी हो आमच्या स्टेटीनी हामर हँग करून मरता कित्याक ताका जाय त्यो सवलती सरकारा कडसून मेळना. फाल्यां ह्यो परिस्थिती आमची गोंया पावपाची पडल्या आमची ही पाय येवपाची पडल्या की ह्यो टॅक्सीकार हांगर हँग करून मरपाचो उरला. हे सरकारान चिंतपाची गरज आसा. आनी आमकां पळय कितें आमी मागोवंक सोदता ती आमच्यो मागण्यो घेवपाच्यो आसा. कित्याक न्हू सरकार आमकां सदांच हांव ग्रांटेड घेता की सदांच सांगता की आमी टॅक्सीवाल्या कडेन उलयल्या म्हणून पूण टॅक्सीवाल्या कडेन उलयनासतनाच सगळीं डिसिजनां सरकार घेता आनी ती वाट चालीक लायता. टॅक्सीवाल्यांक केन्नाच कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. ही आमकां सरकाराचे बद्दल आमची दूख दिसता आनी ह्या पावयर आमी हो निश्चेत मागता हो आय मीन वी अलायक ऑन दॅट आमकां नाका एप नाका. कित्याक ट्विटराचेच सांगचें म्हटल्यार ट्विटराक
हांव टॅक्सी म्हाजे कडेन आसा ती अर्टिगा आसा, आमकां 43 रुपीज पर किलोमिटर रेट दाखयल्ली आसा आनी शेअरकार आतां हे हेचेर दाखयता 36 रुपीज. सो 43 खूंय आनी 36 खूंय, आमकां 43 रेट दिल्ली आसा. ते रेटीर आमी आमचे मिटराचेर आमी भाडें मारपाक खूब आसा. आमचो मिटर आमकां गाडयेक दिलो तो सारको दिवना. त्या मिटराचेर आमी भाडें मारले तर जाल्यार तो मिटर थोडे दीस चलता. आमचे आतां कितें आसा ते बजर म्हणून केला, तो बजर चलत ना. तेंचे कडेन सारकें करूंक अशी तर ते आमचे कोण ते तेंचे कडेन एजन्सी कोण आहा तो म्हापशां तो म्हणटा कित्याक तो बजर चल्लेलो जावं हो बजर कित्याक चल्लेलो जाय म्हणून अशें उलयता, सारकें करूनय दिना. सो आमकां आमी मिटराचेर भाडें मारपाक खूब आसा. आमकां ती हेच्या रेट बरी प्रोवायड करा आनी तो मिनिमम चार्ज प्रोवायड करा. थँक्यू. गुड इवनिंग सगळ्यांक.